पारवाले हांगा आयिल्ले आसा म्हणजे नाभिक समाज, रेवन्य ब्राह्मण समाज, नाजाल्यार गाडेकार समाज, पैलवाले समाज असे सगळेच समाज गेले कितलींच वर्सां म्हणजे 127 वर्सां तुम्ही प्रिसायज म्हणटा तशे पार घेवन येतात आणि पार घेवन येतात ताजे बरोबर दिंडी आसता. ते दिंडेकूच एक 200-300 लोक ताजे बरोबर असतात. सो हांकां आर्थीक खूब प्रॉब्लेम जाता तर खरें. आणि हो प्रॉब्लेम घेवन हांव लास्ट एक वीक फाटल्यान रमेश तवडकर सरा कडेन हांव उलयल्लो. आमी आमच्या परीन जाता तितले पर्सनल हें करता पूण तरी सुद्दां ती तांकां पावना. आनी आज हे सगळे आमचे वडील लोक जाणी परंपरा आनी हे ट्रेडिशन टिकोवन दवरला आनी हे टिकोवन फुडें उरपाक जाय. दामोदर भजनी सप्ताह हो आजीवन चलपाचो हें आसा. तशेंच पारवाले आनी हांचो समाज हे फुडें व्हरपा खातीर तांकांय बी खंय तरी आर्थीक मदत जायच पडटा. आज ते वडील आमचे सगळे हांगचे जेन्ना ते खंय पयशांक डोनेशनाक वता तेन्ना खूब वायट दिसता की आज इतले वय पसून जावन कित्याक आज आमचे भुरगे तशे डोनेशन काडपाक वचना. सो खंय तरी म्हाका दिसता सरकारानूय मदीं पडचें आनी हेंय बी ट्रेडिशन तुमी टिकोवन दवरपाक करचें. सरकारान हाजेय पयलीं म्हणजे जे दिंडेक वताले पंढरपुराक तांकांय आपले मदत केली, नाजाल्यार चिखलकालो जावं ताकाय मदत केल्या. अशे सगळे ट्रेडिशनल जे आमचे फेस्टिवल्स आसा तांकां सरकारान भरभरून मदत केल्या ते बंद पडचे न्ही म्हणून. होय एक आमचो वास्कोकारांचो आनी मुरगांवकारांचो डिमांड आसा की 5 हे जे 6 पार आसा ते 6 पारांक तुमी आर्थीक मदत करची. जावं ती दिंडेचेर हातून जावं नाजाल्यार चित्ररथ जावं खंयच्या हातून जावं म्हणून आमी सगळे ते सांगताले की फुडल्या टायमाक. पूण म्हाका दिसता सरकार ह्याच टायमाक तांकां कितें तरी योगदान दितलो अशी म्हाका तरी आशा आसा. तशें हांव रमेश तवडकर सराय कडेन उलयलां, मुखेलमंत्र्या कडेन आमी उतर घाला आनी म्हाका डेफिनेट आसा हो BJPचो सरकार खंयचेच ट्रेडिशन बंद पडचें न्ही हाजे खातीर प्रयत्न करतलो आनी तांकांय कितें आर्थीक मदत जाय ती बेगीन ह्या वर्सा पसूनच आमी सुरवात करपाक पळयता. रोखडोच फाल्यां सप्ताह जातकूच परवां आमचो समाप्ती जातकूच तांचें एक डेलिगेशन घेवन एक तर हांव CM कडेन वतलो नाजाल्यार जेन्ना CM हांगा येतलो पांयां पडपाक तेन्ना तांचेच एक 4 वडिलांक घेवन हांव तांकां मेळून हो प्रपोजल आमी घालतले. आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा आमचे दोतोर केन्नाच हाका ना म्हणचे ना आनी ट्रेडिशन हें चालूच उरतलें, बरे प्रमाणान उरतलें आनी हाचे फुडले जे पार आसतले ते आनी मोठ्या प्रमाणार जातले. ताजी गेली 4 टर्म तुमी तांकां फायनान्शियल असिस्टंट दीत आहात म्हणल्यार खंय दिसता तुमकां असिस्टंट दिताना म्हणल्यार? फायनान्शियल असिस्टंट आमकां दिता आसतना बरेंच दिसता कित्याक आमचे तांकां त्रास जालो तो पळोवंक आमकां जायना. सो ते पसून आनी ते येयना. इनफॅक्ट म्हाका दिसता हांवेंच एक पहल करून हांवेंच तांकां हाडून म्हजे कडल्यान जितली ताकद आसा तितली हांवें दिवपाचो एक प्रयत्न केलो. सो त्या प्रयत्नाक तितले तातूंत ते भागना तांचे. आमी कितलोय प्रयत्न केलो जाल्यार कित्याक एक चित्ररथ पसून करतलो आसा लाखाचे वयर आसा ताका खर्च आसा. तातूंत ते दिंडी आसा, तांचे रिफ्रेशमेंट्स आसा, रातचे गायन आसा, सगळें म्हणजे खूब खर्च आसा. सो सरकारान मॅक्झिमम तांकां बेनिफीट दिल्या शिवाय जावपाना. एक आमदार म्हणून तितली ताकद पर्सनलायज्ड म्हाका दिवपाक सद्या शक्य ना. पूण डेफिनेटली आमचो सरकार हे तांकां मदत करतलो हाचो म्हाका पुराय खात्री आसा. आनी ह्याच वर्सा पसून कितें नाल्यार कितें तांकां स्टार्ट जातलें इतलें म्हाका. स्टेटा कडेन खंय तरी सप्ताक एक स्टेट फेस्टिवल जावचो म्हणून खंय पावलो तो प्रोसेस? आमी एसेंब्लीन मागिल्ले पूण ताजेर फुडें मागीर विचार जावना. पूण स्टेट फेस्टिवल एक खूब गरजेचें आसा. देव दामबाब म्हणजे हो सगळ्यान खर देव अशें आमी मानतात. आनी हें मानता आसतना एकाच धर्माचे एकाच जातीचे लोक भितर प्रत्येक धर्माचो लोक तुका लायनीक रावन देवाचें दर्शन घेता आसतना तांच्या आशिर्वादाक आतुरतेन पळयतात. सो म्हाका दिसता की इतले सगळे लोक येता आसतना आनी गोंयचे प्रत्येक भागांतले लोक येवन इतली गर्दी ह्या फेस्टिवलाक जाता, इतली उलाढाल जाता. सरकारूय भितर खुबश्यो इंटरव्हीन करून सुविधा आसा त्यो दिता. सो सरकारानूच हो स्टेट फेस्टिवल ह्या सप्ता कमिटीक घेवन स्टेटूच फेस्टिवल कित्याक डिक्लेअर करचो न्ही आनी तो आनी मोठ्या प्रमाणात बऱ्यो योजना बऱ्यो आयडियाज घेवन सगळ्यांक बरें एक एनवायरमेंट आनी बरी साधन सुविधा मेळटा असो कित्याक करचो न्ही. सो डेफिनेटली आमी ह्या एसेंब्लीन वेळ मेळ्ळा 3 दिसाची आसा एसेंब्ली तातूंत बसून वेळ मेळ्ळो जाल्यार आमी हो प्रश्न सरकारा कडेन मांडटले. गाडेकार आमचो एक पार आसता आनी जशें म्हणटा आर्थीक मदत जाची दिता आमचो आमदार 4 वर्सां खरेंच बरी गजाल कित्याक सगळ्यात इलेक्शन टायमार दिता पूण हो मनीस असो 4 वर्सांनी 4 टायमूय दिले आनी फुडें ताका दिसता खंय तरी तुमकां मदत मेळपाची. तशें आमच्या बाबून सांगलें कित्याक आमचे
पकवाज पेटी ताका खर्च इतलो येता कित्याक आमी आमचो खंयचो मुशाले कला समाज आसा तांकांय आमकां खंय तरी मदत जाय पडटा ताचे नाल्यार पकवाजाचो खूब खर्च येता आनी तो बेर करूंक जायना जेन्ना 200 लोक आसता आनी 10 पकवाज 10 पेट्यो हे खरें ह्या टायमार जायना तांकांय खंय तरी मदत जाय आनी हांव आमदाराकूय उदळी सांगलेलें बाबा तूं हें शक्य करूंक शकता कित्याक 127 वर्सां हें दायज तें आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलां आनी आजुनूय चलता ते फुडें बरें चलपाक जाल्यार थंय खंय ना खंय तरी मदत जाय टुरिजम एवरी टायम मदत करतात आमचो रोहन खोटे सर आतां आमचे एवरी टायम आमची शिवजयंती आसता तांकां खंय ना खंय आमकां गव्हर्मेंट आमकां हेल्प करता तशेंच ह्या सप्तकाक अख्ख्या गोंयचो सप्तक हो आनी हांव मागता टुरिजम मिनिस्टर नाल्यार आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आमचो रमेश तवडकर सरानूय हेचेर खंय तरी हें करचें आनी ह्या आमच्या समाजाक सगळ्या सही समाजाक मदत करची आनी दादीन तेचेर खरें हातभार लावचो आनी इतलेंच सांगता आनी म्हाजे 2 उतरां कामार ज्याची आमी वातरुतेन वाट पळयता तो दामोदर सप्ताक आज घडोवन येता आनी हांव एनपीटी पैलवाले कामगार संघ ह्या पारांतल्यान हांव उलयतां एनपीटी मार्मुगांव पोर्ट जशें आमचे कामगार पयलीं पुर्वजान दायज तो दवरलो आसा आमकां चलोवपाचो प्रयत्न आमी फुडें करतात गेल्या पयलीं कामगार खूब आसले आतां कामगारूय आमचे रिटायर जायत वयले वसत आसा तशें आमकांय आर्थीक खूब परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा तेन्ना आमी दाजी बाबान आमकां गेले 4 वर्सां सतत आमच्या फाटीमागे रावन हातभार लायलो आसा मना काळजांतल्यान तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी दाजी बाबान हांचे सगळे पारवाल्यान उलयलां तशें टुरिजमांतल्यान आनी आर्ट एंड कल्चरांतल्यान भरभरून आमकां फुडल्या वर्सा आर्थीक मदत मेळोवपाक मना काळजांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो असो हांव तुमचे कडेन मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करचो. गोपाळकृष्ण संस्थान गाडेकार समिती आमच्या पुर्वजांनी 127 वर्सां जालीं ह्या सप्तकाक पयलीं आमचो पार सुद्दां आमी गाडे घेवन येताले गाड्याचेर घेवन येताले आमचो पयलीं गायक म्हणून मनोहर शिरगांवकार तो उब्यांनीच ताका स्टेज बीन कांय नाका आसली तो उबो रावनूच सगळें गायन हें करतालो आतां दिसान दीस हे चेंज जायत वयता आतां ट्रक येयल्या ट्रकांनी आतां चित्रां हें करता तांकां आमकां भरपूर खर्च येता आनी आतां आमकां आमचो आमदार गाजी साळकार आमकां 4 वर्सां जालीं तो आमकां देणगी कितें आपल्या मनांची कितें येता ती दिता आनी आमी तेजे उपकार मानता आनी आमी तेजे ऋणी आहा तशेंच आमकां आमी अशें मागता कितें आमकां टुरिजमान आनी आर्ट आनी कल्चरान कितें तरी आमकां हे गायकाक हें करपाक आमकां खूब खर्च येता लाखांनी वयर वयता तेन्ना आमकां कमीत कमी एकल्यान 1 लाख तरी आमकां सगळ्या पारवाल्यांक 1 लाख तरी मेळचो असो हांव मना पर्यंत मागता आनी तांकां आमी तेंच्यांनी तर आमकां तसो 1 वर्स दिता 1 वर्स दिना पयल्या वर्सा आमकां तेणी 60,000 दिल्ले गेल्या वर्सा आमकां तांकां दिवना आमी दाजी बाबा कडेन रिक्वेस्ट केला म्हणजे अंदू आमकां तुमी सगळ्यांक घेवन पारवाल्यांक तेंचे कडेन वचा आनी तेंचे कडेन आमकां आमच्या उजेर तुमी उलयात कित्याक आमी तुमकां मानता आनी तुमच्या हेजेर आमी फुडें वयता. आमची सरकाराक विनंती आसा आर्ट एंड कल्चराचे आमकां जे ग्रांट दितात ते 60-65 हजार दितात ते वाडोवन लाखाचेर तरी व्हरचे कित्याक जशें आमकां चड सहाय मेळटलें त्या प्रमाणे आमी बरे गायक कलाकार हांगा तुमकां प्रस्तूत करूंक शकतात आनी हो सप्तक गाजता तो बरे गायक कलाकारांक लागून आनी हेंचे सगळे पयशांचो आर्थीक आमकां तजवीज करता आसतना आमकां खूब त्रास जातात. तशेंच आमी चित्ररथ करतात गेली कित्येक वर्सां म्हणजे 126 वर्सांची जो इतिहास आसा तेतून हो चित्ररथ आयिल्लो आसा सगळे म्हारग जाल्ले कडेन आसा तो एक चित्ररथच आमकां लाखाचे परिसरान आसा तेन्ना आर्ट एंड कल्चरा बरोबरच ट्युरिजमान सुद्दां आमकां आर्थीक सहाय करपाक येवचें कित्याक गोंया वास्कोच्या सप्तकांतल्यान आमच्या गोंयांक आनी वास्को सरकार गोवोरमेंटाक सुद्दां हांकां सगळ्यांक तितलोच फायदो आसा आनी तितलोच नावलौकिकय जाता देशभर तेन्ना हो सगळो विचार करून तुमी आमचे आर्थीक सहाय वाडोवचें ज्यामुळे आमकां हें सगळें मेळयता आसतना चड त्रास जावचे न्ही कित्याक आमी खूब लोकां पर्यंत वतात स्वताचे परिश्रम स्वताचो घाम गाळटात वेळ दितात पूण तरी सुद्दां खुबश्यो गोश्टी मुश्कील जातात तेन्ना विनंती आसा सरकारा कडेन की सरकारान
सहिष्णुतेन हेचो विचार करचो आनी योग्य असो निर्णय घेवचो. श्री दामोदर भजनी सप्ताह हे वर्स आहा तें 127वें वर्स आमी साजरो करता ह्या वर्सा. आनी खरें म्हणल्यार सप्तकाक फाटलो इतिहास जर पळोवपाक गेलो जे वास्कोन जो हो सप्ताह जाता तो कित्याक फेमस आसा कारण बऱ्यांतले बरे गायक इंडिये भितरले आमचे वास्को स्थळान येवन गायन करून गेल्ले आसा. हो सप्ताह साजरो करपाक आमचे समाज एकठांय येतात. तातूंत भितर पयले म्हणजे फैलवाले म्हणजे रेल्वे आनी MPTचे कामगार संघ, दुसरे म्हणजे नाभिक समाज जे माले म्हणटा पळय आमी ते, तिसरे म्हणटा ते दैवज्ञ ब्राह्मण समाज जे शेट म्हणटा पळय आमी ते, चौथे म्हणटा ते बाजारकर आनी पांचवे विश्वकर्मा, चारी समाज आनी सगळ्यात लास्ट म्हणटा ते आमी गाडेकार. गाडेकार म्हणजे पुर्वज आमचे बैलगाडे आशिल्ले गाडेकार. आयज ते गाडेकार उरले ना. बैलगाड्याचे पिकअपी जाल्यो, पिकअपीचे ट्रक जाले, पूण आयज ते धंदेय कोणा कडेन उरले ना कारण सगळे वाटेन सगळे त्रास जाल्ले आसा. हे असले सगळे हातूंत भितर हे दायज जे आमकां मेळिल्लें आसा सप्ताह म्हणून जेन्ना आमी 127 वर्सां आयज आमी सेलिब्रेट करता, हे दायज फुडें व्हरपा खातीर आमकां कोणाचोच आदार मेळना तर मेळटा आदार ह्या 4 वर्सां आमच्या आमदाराचो. इतलोच हांव सरळ सांगता, हांव कोणाचे आरोप करना, कांय ना. पूण हे जर ट्रेडिशन जर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां सरकारान न विचार न करता हे जर परंपरा फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां सहकार्य हें करूंकूच जाय. कारण येदी व्हडली उलाढाल जाता, म्युन्सिपाल्टीक कोट्यांनी रुपया फायदो जाता, परत बाकीचे सगळे वेवसायीक येवन हांगा वेवसाय करतात. पूण आमकां जे खरें दायज सप्तकाचें फुडें व्हरपी जे आसा, जे हे समाज हे हांगा रीण काडून साजरो करता, सण साजरो करता, तसली गत आमची जाल्ली आसा. तेन्ना सरकारान हेजेर अवश्य विचार करचो. कारण एक पारवाल्याक 5 लाख कमीत कमी हो खर्च आमकां येता. आमची दिंडी जी आसा आयज महिला चलयां सगळीं आयज दिंडेन भायर सरता, तांकां आमी कोणाक नाका म्हणपाक शकना. 250 लोक आमचे दिंडेन आसतात. 250 लोक सांजे रातचे 10 ते सकाळी 5 संक भायर सरतात देवळांचे. तेन्ना ह्या लोकांची सगळ्यांची वेवस्था, रिफ्रेशमेंट, तातूंत भितर पकवाद, वाद्यां, ताळ हे सगळे मेंटेनन्स सगळे 10 पकवाद हे जायना, शक्य जायना. हे म्हाका सांगपाक लज दिसता. हांव एक हिंदू मनीस, हांव एक संस्कृती हांव फुडें व्हरपाक सोदतां आनी म्हाजे कडेन आयज ते घडना आनी म्हणून म्हाका हें उलोवचें पडटा. हें हांव खरें काळजांतसून हांव सांगता, सरकारा कडेन अपील करता, आमच्या CMा कडेन, गोंयचे आमचे जे मुख्यमंत्री आसा मानादीक डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर, तशेंच आमचे रोहन भवटे, आमचे ट्युरिझम मिनिस्टर ऑनरेबल, तांचे कडेन, तशेंच आमच्या आमदारा कडल्यान आमी तांचे कडेन मागणी करता, तुम्ही अवश्य आमचेर विचार करचो आनी फुडें हो जो 128 जेन्ना तो हो सप्ताह येतलो तेन्ना प्रत्येकाक तुमी कितें नाल्यार कितें बरे भाशेन तुमी सहकार्य करून हो सप्ताह बऱ्यांतलो बरो करून घडोवन हाडपा खातीर तुमी आमकां आदार करचो.